गोमंत भारती कोंकणी पुस्तक चौथे. कविता 10 गोंयचे गीत. उदेतेचो निळो दोंगर, अस्तमेचो दर्या, गोंयचे भुंयेर संवसाराचो सर्ग आमी करया. 5वी 4 हांगची शेतां भांगरा वरी वता. शिरी शिरी पडटा पावस, हिरी हिरी जाता. मांड्या वळीत फुलून येतात उमाळ्यांची उतरां. माडा वेल्यान उडत वेतात रेंदेरांची कांतारां. शिगम्याचो घालता धोल गांवां गांवांक उलो. सवाय शिणी बायलो गातात हालत धोलत धालो. इगर्जेची गाजता घांट आपयत हांगा सर्गा. देवळा भितर आरती दिता उजवाडाची आर्गां. आयकात म्हणात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.